हेका आतां एक म्हयन्याच्या म्हाका वयर जालें हे खंयच्या तर डिपार्टमेंटान खणून दवरला ताका बॅरिकेडींग ना कांय ना एक ट्रक पडलो त्या दिसा एक व्हील तेचे भितर गेले ताका क्रेन हाडची पडली काडपाक आनी तशेंच टू व्हिलर कितलेच हांगासर भितर वयतात उदीक पळय कितलें भरला तें आनी हो जो जागो हांगा स्पीड ब्रेकर आहा ह्या इतल्या कुडक्याक श्राप आहा दिसता कित्याक वर्सा पळयता हांव कितें हांगा खणलेलें आसता फाटल्या फावटी रस्तो खणलेलो हांगासर अख्खो रस्तो गेल्लो मागीर आमी व्हिडिओ काडून मातशें ताका डांबर घातलें मागीर स्पीड ब्रेकर गेलो तेजेर व्हिडिओ गेलो रात येयलो हांवें एका सायडीक ट्रॅफीक डिपार्टमेंट हाडून दिलें बॅरिकेडींग केलें लोक पडटात लोक पडोंक लागले आनी आतां हें नेवें करून दवरलें पळय हें करून दवरलें आतां कोणी तर आतां ताका कोणाक पडलेलें ना हें पळय कितें जालां पळय हांगा चिखल जाला हेच्या पयलीं आमी हांगा नुस्तें गरोवपाक बसलेले हो हांगा जो बोर्ड आसा पळय सायन बोर्ड आसा पळय हो जर बोर्ड पळयशी जाल्यार हांगा तकलेक आपटून तो कोक जावन तो समजस पळय पळय कितें परिस्थिती आहा पळय बोर्डाची त्या हे आमी सद्या शेखर नायक यूट्यूब चॅनला मार्फत हांगा आयिल्ले आसा करासवाडा 4 रस्ता ज्या कडेन फ्लायओवर आतां हो आसा आनी सकयल 4 रस्त्यार आमी आसा ही जी आमी रस्त्यार उबे आहा ते म्हापशेच्यान धुळेरांतल्यान रस्तो हो येता आनी 4 रस्त्यार येता हांगा आमचे डॉमिनोज पिझ्झा बी आसा हांगा लेफ्टान पळयत न्ही हांगा हे होणको मारून दवरला आनी हो जो खड्डो तो कितलो तेंप जालो असो आसा आनी थंयच्यान उदक भायर येता आनी हें उदक हांगा सगळें भरता हांगा एक्चुली ह्या एरियेन प्रॉब्लमूच आसा पावसान सुद्दां हांगा नदी कशी जाता न्हंय जशी आसता पळय न्हंयचें स्वरूप हांगा प्राप्त जाता ह्यो गाडयो बिडयो सगळ्यो बुडिल्ल्यो आसता पावसान आनी आतां पळय आतां पावस नासतना सुद्दां हे पळय ते पळय उदक व्हांवता हे म्हणजे नळाचे वॉटर पायपलायन हांगा फुटिल्ले आसा आनी हाका जवळ जवळ म्हयन्याच्या वयर जाले की पायपलायन हांगा फुटल्या अशीच आनी हे खोडून पायपलायन फोडून दवरल्या आनी हांगा पयर ट्रक पडला टायर हांगा भितर गेलो ट्रकाचो रातचे कितलेशेच मोटरसायकली 2 व्हिलर हातून पडटा लोक इंजर्ड जाता दुखापत जाता लोकांक आनी तरी सरकाराक जाग येना ते एक म्हण आसा मराठीन लोकां सांगे तत्वज्ञान स्वता कोरडे पाशाण तशें ह्या सरकाराची भुमिका जाल्ली आसा हांगा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हो सांगता की जे PWD वॉटर कनेक्शन आसता उदक येता पळय आमकां घरान तातूंत खंय गाडयो धुवं नाका खंयचे आनी कितें करूं गार्डनाक उदक घालूं नाका असो तो म्हणटा बरी गजाल सारकें सांगता तूं पूण हें केल्यार जाता अशी उदकाची वाट लायल्यार जाता अशी इबाड केल्यार जाता ही वेस्ट न्ही अरे तुमी व्हडले तत्वज्ञाना लोकांक सांगता मरे तुमचेच पयलीं डिपार्टमेंटां सारकी ना पळय तुमच्या डिपार्टमेंटाक आमी कितले आतां PWD सांगून थकले एक पायप जर फुटले जाल्यार 8-15 दीस तुमी रिपेर करपाक येना हांगा आतां पळय हो होणको आसा हो म्हयन्याच्या वयर जालो मरे होणको पळय कशें उदक व्हांवता तें भरला पळय कितलें हांगा उदक पळय मुद्दम पळय सगळ्यांनी व्हांवतें उदक तें पळय व्हांवता होतें पळय तें सारकें दिश्टी पडटा व्हांवता तें उदक पळय हें फूल उदक हें मातयेन वता मरे फायदोच ना त्या उदकाचो आनी तुमकां 8-15 दीस लागता रिपेर करपाक म्हयनो 1.5 म्हयनो 8-15 दीस बारीक पायपां तुमी रिपेर करिना आनी हांगा जाल्यार 1.5 म्हयनो हे अशें दवरला हांगा हो फक्त उदकाची वाट तर लागतात अरे लोकांच्या जिवा कडेन खेळटा मरे तुमी हांगा रातचें कळना हो तसो पळोवंक गेल्यार अशीर रोड जाल्लो आसा हे रातचे नजरेक येना हे हांगच्यानी डम करून ते 2 होणके एक व्हडलो आनी हो तो एक आसा हो पळय हे पळय आनी हे जे हो जो होणको आसा न्ही हातूंत मुद्दम पळय हे हांगा उदक सांठून उरता आनी सांठून उरता थंय जळारी जाता फाल्यां डेंगू जावंक शकता आनी कितें जावंक शकता सो हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगा हेल्थ डिपार्टमेंट अशी प्रायवेट जर कोणाचें कितें आसत आनी अशा तरेन उदक आसत जाल्यार रोखडें एक्शन घेता हांगा गव्हर्मेंटाक कित्याक सोडटा तुमी ह्या डिपार्टमेंटाकूय जबाबदार धरा आनी तांकां लेटर काडा तांकां सांगा नाजाल्यार तुमच्या ऑफिसाचें लायट कनेक्शन कापून उडयता म्हणून आमचे डिपार्टमेंटाची आतां लायटीची आनी उदकाची कनेक्शनां कापची पडटली हेल्थाक अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा अरे हे कितें चल्लां हे पळय हे हांगा सांठोवन दवरला फाल्यां अख्ख्या आनी शेखर बाब तुका याद आसतली हांगा करासवाडाच फाटीं डेंगूचो फैलाव जाल्लो सगळ्या करासवाडान डेंगूचो फैलाव जाल्लो भुरगे एक्सपायर जाल्ले आनी जाणटे थोडे दोगावल्ले आनी थंय परत आतां तुमी हें करून दवरला मरे म्हणजे मात सुदरना लोक मेले जाल्यार चलता म्हणून रिपेर करचे ना तुमी अशें हट्ट कसो धरून बसल्या मरे तुमी लोकांच्या जिवा कडेन खेळटा ते हे पळय आतां
अरे हे कोणे खोडला, कोणाच्या कोणाक पत्तो ना. आनी CM दर वर्सा तेजें भाशण आसता. आतां म्हाका दिसता तो 5 वर्सां तरी CM आसा तो. 5 वर्सांची भाशणां पेपर काडत जाल्यार दिसता हो पयलींचो पेपर काड डेट चॅक करची पडटा. हो परत परत तेच भाशण आसता, आपूण रोड खडूंक दिवचो ना. आनी एक तारीख दिता तो, तारीख पे तारीख. आता 15 तारखेला पडलं. परत तो तारीख पे तारीख. 2 गजालींक CMचे तारीख पे तारीख आसता. एक, आपूण रस्तो खणूंक दिवचो ना 1 तारखेच्यान, रस्तो खणूंक दिवचो ना 2 तारखेच्यान, 2 नोव्हेंबर, 1 एप्रील असले म्हणीत आसता. आनी दुसरें ताजें कितें सांग, आपूण रस्ते सगळे एक्कूय खड्डो दिसचो ना म्हणटा तो. एक्कूय खड्डो. मागीर तो म्हाका धमकायता जाल्यार नकळो हांव, पूण तो म्हणटा एक्कूय खड्डो दिसचो ना मार्चान, एक्कूय खड्डो दिसचो ना 1 नोव्हेंबराच्यान. आतां केन्ना ती 1 नोव्हेंबरान तुजी मार्च बी येवपाची? सदांच हें चालूच मरे. 5 वर्सां तुजें आयकता मरे. आतां तरी करा मरे ते. हें कितें रे? परतूच ना मरे का. आतां हांगाच पळया, हें उदक व्हांवता एका सायडीन आनी दुसऱ्या सायडीन मुद्दम पळया. अबे आतां हांव सनी देवळ न्ही, तुमकां दिसता ते सनी देवळ काडटा पळय गदरान, अख्खे हे पंपूच वयर काडटा, तसो बी तुमकां दिसत. तसो हांव न्ही. हें कितें जालां तें पळय. हें बेश्टें कॉन्क्रीट उरलां आनी ताज्या वयर हे. आनी ह्या पावसान किंवा पावसा पयलीं सुद्दां कांय जाता कांयच ना पळय. कांयच ना. हे क्रॅक जावन हांगच्यान कोण स्कुटरीन वता हे हड्ड्यार पडूंक हांवें. हांगा गाडी सुद्दां कोण वता पळय ताज्या गाडयेर पडूंक हांवें. मागीर ताणें कितें करप सांग पळया. हे अशीं कित्याक कामां करता तीच कळना. हे मुद्दम पळय. हे कितें रे? हे कांयच ना मरे हाका पोना. हां, आनी पावसान हांगा सगळें उदक भरता फूल. इतलें उदक भरता, इतलें कळ्ळें. इतल्या मेरेन उदक भरता आनी सारकें रोड बीड हो भरता त्या सायडीन मेरेन. आनी हांगा गाडी बी आसता पळय, ते हाजी गॅरेजींतली गाडी आसता पळय, ती गाडयेचे फक्त वयले दिसता, इतली ती भरिल्ली आसता काय थंय. केन्नाय पावसान येवन पळया. आनी हे हांगा क्रॅक जावन हे जे आहा पळय हे पळय हे पडटले सकयल. हो बोर्ड ट्रॅफिकान काडून उडोवचो हो दिसो सुद्दां ना मरे तो बोर्डाची गरजूच ना. अरे धुवंक जाय खंय. हो पळय मरे कितें ह्या बोर्डाची हांगा गरज आसा. हे सगळे जाण 2 वे म्हणून, हो कितें 1 वे, हो सगळ्यांक खबर आसा. हो पयलींचो नॅशनल हायवे. पयलीं जेन्ना हो हायवे नाशिल्लो पळय तेन्ना हांगच्यान बसी मुंबय वतालो. हो नॅशनल हायवे पयलीं वचून NH 66 हो पयलीं. सो हो जो हायवे आसा तो 2 वे केन्नाच म्हणजे 1 वे केन्नाच नाशिल्लो. सो हाची गरज ना हांगा. हें कित्याक लायला? म्हाका अशें दिसता की खंयचे तरी उखलून हाडून हांगा दवरला हे शेखर बाब. हे न्ही हांगचें न्ही हे हाडून दवरला हांगा. सो हाडून दवरला. हांव कितें म्हणटा हे पळय MVR. सो MVRान जेन्ना हे ते फ्लायओव्हराचें काम केलां पळय तेन्ना ते खंय तरी लायला आसतले, ते काडून ताणें उमटून हांगा दवरला. कळ्ळें. हे हांगचें न्ही. सो हांव कितें म्हणटा हे काडून उडोवचें PWDन. हे फोडून हे व्हरचें. काय PWD कडेन हांव मागता की ताणें येवचें, नाजाल्यार कोणाचेर तरी पडटलें. पडत जाल्यार ह्या फावटी खरेंच आमी पुलिसेन FIR PWDचेर फायल करूंक लावया. आमी नारे हांव धरणां घेवन थंय बसतलो पुलीस स्टेशनार. करना जाल्यार ते कोण जेई आसा पळय कन्सर्न ताजेर FIR फायल करतले आमी जर हे कोणाचेर पडत जाल्यार. कित्याक तुमी आमी पयलींच सांगलां आतां. कित्याक आतां मरे खूब जालें. आतां आमकां कितें तरी असलीच एक्शनी घेवची पडटली की जो कोण कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो जेई आसा जाका हें लागता ताजेर आमकां FIR घालची पडटली वचून पुलिसेन. कित्याक आमी सांगलां न्ही हे पडूंक शकता. अरे हे तांचें काम. तुमी येवन पळया मरे खंयचे तरी उखलून हाडून हांगा दवरला. हे पळय हे केन्नाय पडूंक शकता. अरे हालता न्ही हाडून दवरला मरे बे. हे पळय मरे हांगचें न्हीच. कळ्ळें. हे हांगा दवरपूच इलिगल. तूं रोडार असो ना. हय आनी बसी हांगच्यान वता. हे पळय हांगा पळय हांगा बसी झरोवन गेल्या. हो स्पॉट पळय झरोवन गेल्या हांगा. मागीर फाल्यां कोण समज जनेलान बसला भुरगो बी ताका भरूंक शकता मरे. मागीर लागला ते गेला झरले हांगा बसी. मागीर हे कित्याक दवरला? हा कसलो शो पीस हो? काडा मरे तो. कितें म्हणून काय हेच ना मरे. सिस्टमूच ना. हे हांगा सगळें वाट लावन घाला मरे. हे कितें हा बेश्टो हाडून हांगा म्हणून खंयचो हाडला आनी हांगा दवरला. ही जागा दवरपाची काडून व्हरा तो कट करून. आनी कितें हांव कितें म्हणटा न्हू जेन्ना ते असले बोर्ड लायतात न्हू ताका सदांच शेळो मांडलो आसता आनी ते कितले वर्सांनी तशें जातात. साफ करपाचें काम कोणाचें अशें ते PWDन करूंक जाय न्ही. आतां पळय जेन्ना तूं रोड बांदता किंवा रोड करता
तो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसता पळय ताका 3 वर्सां ते 5 वर्सां अशें मेंटेनन्स पिरियड दिल्लो आसता म्हणजे ताणें मेंटेन करप सो त्या कॉन्ट्रॅक्टरान एक्चुली असली बारीक कामां PWDन करूंक लागूंक जाय न्ही तांकां ते कितें करता एकदां जालो रोड ताब्यान दिलो की मागीर आनी पळयना ताजे कडेन असले जे कामां आसता पळय धुवपाचे बी ते PWDन एक तर कॉन्ट्रॅक्टरा मार्फत करूंक जाय कारण इट कम्स अंडर मेंटेनन्स मेंटेनन्स जर सोंपलो आसत पिरियड जाल्यार PWDक थोडो फंड आसता तांचो सो तेन्ना तुमी करा मरे क्लीन ते तरी करा मरे ते कितें बाबा तरी हांगा तरी हे धर हांगचे न्हीच पूण खूब कडेन झाडां ताचेर झाडां वेली बिली वाडिल्ल्यो आसता कळ्ळें तुका नाल्यार तो बिजनस करचो वेली वाडोवच्यो मरे हाजेर ते आमी माडार कशे ते पेपर सोडटा मिरया तशें गव्हर्मेंटान PWDन तो बिजनस करचो तांचेर सगळ्याक वेली वाडोवच्यो पेपर आनी धाडचे स्पायसीस एक्सपोर्ट करचे तितले इनकम जातले गव्हर्मेंटाक आनी हांगा सारकें क्रोमा शोरुमा कडेन हांगा त्या दाव्या सायडीन पळय केदो व्हडलो ट्रेंच मारला हेतून जर मोटरसायकल पडत जाल्यार आत्ताक मारतलो तो ऑन द स्पॉट मारतलो हे आतां जवळ जवळ 3-1 म्हयने जाले हे अशें आहा आनी थंयसून ते पायप फुटला उदकाचे ते अजून कोण क्लियर करिना थंय खडूनच पायप फोडला ते पायप फोडला आनी गेले पूण आतां जर सायडीक घेतना खबर ना ते कोण ते हेतून आतां सायडीक जर तो घाला गव्हर्मेंटान CMान स्ट्री वॉर्निंग दिला की रस्ते फोडू नाका म्हणून आनी आतां हे वतात थंय रस्ते फोडलेले आहा आनी हेतून जर स्कुटरवालो जर पडत जाल्यार तो ऑन द स्पॉट मारतलो हांगा ही परिस्थिती आहा काळो कितको हांगा आनी एका दिसता तें स्टँड दिसत ना ही परिस्थिती आहा आनी तो फुडें जर तो बोर्ड पळय तूं तो 1 वे बोर्ड पळय ट्रॅफिक जवळ जवळ 1 तास जाली आतां हांगा ब्लॉक आसा स्कूटर बी एवढे टाकून वयतात हय पळय ही आतां स्कुटर कशी तेकोन गेली पळय आनी ताका लागून हांगा तो ट्रेंच आहा पळय हेतून पडत जाल्यार तो मनशाक कितें जाय तेजो नेम ना मागीर कोण जबाबदार हेका आनी मागीर सगळें गव्हर्मेंट हात वयर करता हांगा जवळ जवळ 1 तास जाले आतां ट्रॅफिक ब्लॉक आहा हांगा आनी आजून पासून एक पुलीस ना हांगा बोर्डा कडेन हो हांगा जो बोर्ड आसा पळय सायन बोर्ड आसा पळय हो जर बोर्ड पळयशी जाल्यार हांगा तकलेक आपटून तो कोक जावन तो समजस पळय पळय कितें परिस्थिती आहा पळय बोर्डाची त्या आनी हो बोर्ड वयल्या वर आहा हेजें फावंडेशन सगळें उखाल्लें पळय फावंडेशन दाखय पळय फावंडेशन पळय हें फावंडेशन हेजें पळय बोर्डाचें कितें जालां आनी हो लवंडला हो जर स्कुटरवाल्याक जर गाडयेक हांगा बस लागून वतात जर जाल्यार सगळी कातारतली आनी सायडीक जर कोण पॅसेंजर बांदलात आरशाचे देगे जाल्यार ताका इंजुरी जातली अशी परिस्थिती आहा पळय कोणाचें लक्ष हांगा हे पळय हो फावंडेशन पळय कंप्लीट उखालना तें आनी हो तकलेक हांगा हो पळय म्हाज्या सारकेल्या मनशाक जर हांगा हे जाल्यार तकलेक सोमती कोक जातली हे पळय कितें आहा पळय हे पळय ही परिस्थिती आहा हांगा बोर्डाची म्हणजे वता हांगासून चलोन जर बाबडो तो कोण वता जाल्यार ताका तकलेक हांगा कोक जातली ही कितें आहा परिस्थिती पळय हे बोर्ड सायन बोर्ड आतां हे गव्हर्मेंटाचे आनी हें पाणी पळय हें लोकांक हांगा उदीक पिवपाक ना ही परिस्थिती पळय उदीक सारकें कंटिन्यू चालू आहा हें पळय कितकें पाणी भरलां फुडें पळय हांगा यो हें हांगा सारकें व्हळ जालां पळय सगळें पाणी वेस्ट कितकें पाणी वेस्ट जालां पळय हांगा लोकांक पिवंक पाणी ना हांगा आनी हांगा पाणी कशें वेस्ट जाता पळय ते पायप केन्ना जाले कितकेशेच म्हयने जाले ते हें कशें पाणी वेस्ट जाता पळय कोणाचें लक्ष आहा PWD फक्त काय ना त्या ऑफिसान बसोन तेका जाल्यार सांगता थंय आनी एक्चुअली थंय बॅरिकेडींग बी करूं नाका कोणी खणला थंय बॅरिकेड जावंक जाय कित्याक जप करून कोण स्कुटरवाला सायडीसून जरी ट्राफीक आहा म्हणून जाल्यार तो बाबडो भितून पडटलो आनी एवढें ट्रेंच मारला ते उदीक भरलां आनी काय कळना ते तेका लागून काय कळना ते